नमस्कार, हांव ऑलिव्ह फेर्नांडीस फ्रॉम रिवाणा. हांव आसा जागा तो जाण आसा मोठवाडो रिवाणा. आनी हांगासर हो गांव आमचो सगळे चार वाटांनी देवांनी राखलेलो गांव. आमच्या लागींच आसा सांतकुरीस मोठ, तशेंच आमचे हिंगा लागींच आसा मारुती टेंपल, सकयल आसा रघुनाथ आनी विमलेश्वर. आनी इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आमचे दसऱ्याक सदांच हे पेडार पालखी रावता, हेजे मागणी आसता सदांच. आनी आमी हांगासर सदांच देवान राखलेले भशेन आसतात हांगासर. गेल्या त्या म्हयन्याक 31 हिंगा एक एक्सिडेंट जालो. तो असो जालो जालो लास्ट 2 संडे पयलीं, आज 16 दीस जाले. आनी तो एक्सिडेंट असो जालो, केपेचे 2 तेजे फ्रेंड्स म्हणून ते गाडी घेवन अशे भोंवपाक गेले वा ते फ्रेंडान गेले फंक्शन गेले, ते आमकां पडना. पूण जेन्ना ते येताले रिटर्न सांजचे 6:30 ते 5:30 वाजता अशे फास्ट स्पिडीन येयली आनी एक गाडी 4 जाण बसून आसले. एक गाडयेन आमच्या बस स्टॉपार मारली आनी बस स्टॉपार मोडून उडयलें. देवाची आर्गां देवाक दिनवासता, कित्याक एकल्याच भुरग्याक वा कोणाकूच हांगा हातपाय तुटले ना वा कोणाक कांयच एक्सिडेंट कोणाक मार लागोना. देवाक आर्गां दिता पयले सद्या. आमच्या वाड्यावयल्या भुरग्यांनीच, गांवच्या भुरग्यांनी तांकां भायर काडून तांकां हेल्प केलें. गाडी काडपा, गाडी व्हरून पावोवपा, ओडून भायर काडपा, सगळें जालें, सगळें बरें जालें. ते लोक गेले, सगळे भुरगे गेले, गाडी घेवन सगळे गेले. आतां इशू जावन आसा, आतां 16 दीस जाले हें बस स्टॉप मोडल्या. न्हू म्हूण पंचायतीन एक्शन घेयलें ना, न्हू म्हूण ओनरान हांगासर येवन कांयच इन्क्वायरी केली ना, न्हू म्हूण बांदता म्हूण कोणाक सांगलें ना. तेजूच एक आनीक इन्सिडेंट जालो. आमच्या भावान, एक आमच्याच गांवच्या भावान एक ताका विचारलें, बाबा तुमी एक्सिडेंट तुमकां कोणाक कांय जालें ना, बरें जालें, देवान तुमकां राखलें, तुमी बस स्टॉप बांदून दितले म्हूण विचारलें जाल्यार ताका आन्सर कितें मेळ्ळो तोच भाव सांगतलो. दीपक. म्हाजें नांव दीपक नायक. जे दिसाक एक्सिडंट जालो तेन्ना कोण तर म्हणपा लागलो, घरा कडेन येयले आनी आमकां सांगलें की असो असो आवाज जाला, एक्सिडंट जाला. आनीक हांव बेगीन धांवून येयलो. पळय जाल्यार एक गाडी व्हायट कलर ती ह्या बस स्टॉपार मारल्या. सो आमी येयले आनी लोक कोण कोण आमचे जमले. आमी विचारलें ताका, हांवें विचारलें की बाबा कशी भायर गेली रे गाडी? तर म्हणपाक लागलो स्पीड जावन गेली. स्पीड जावन म्हणल्यार कितले स्पिडीचे आहलो तर तूं? तर बापूण चड स्पिडीचे नासलो. आपूण म्हणपा सवका आहलो. आमी सवका जाल्यार तूं इतलो भायर वचोन तूं बस स्टॉप ओडपा सारको म्हणल्यार तूं चड स्पिडीचे आहलो मरे म्हणलें. जाल्यार तूं कोण विचारपी काय म्हणपा, तूं सरपंच काय म्हणपा आमचो. आमी सरपंच हें नाका, पूण बस स्टॉप उडयलो, बरें आहा बस स्टॉप उडयलो. आतां म्हणल्यार त्या टायमार जर एक कोणी मनीस आहलो जावं कोणाली गाडी येयल्ली जाल्यार ताका तुमी खाता आहले मरे म्हणलें. आतां तो बस स्टॉप उडयलो तो बरो जालो म्हणलें. पूण मदीं कोणी येयलो जाल्यार तुमी ताकाय खाता आहले. तूं चड उलयता मरे म्हणपा लागलो. चड उलयता म्हणल्यार तुमी केलां तें तुमकां विचारलां. आतां म्हाका एक सांग, तुमकां बस स्टॉप म्हळ्यार कोण बांदून दितले? बस स्टॉप कोण आमी बांदता न्हू बस स्टॉप? आमी सांगलो न्हू आमी बस स्टॉप बांदता. कोणा सांगलो तुमी आमी चालू तुमगेल्या मनशाक सांगलो म्हणपा लागलो. कोण तो मनीस कोण हांगा आसा तो कोण ना. कोण म्हणपा लागले सरपंचा घोवा सांगलो म्हणपा लागले. सरपंचा घोवा सांगलो ताका येवन या. बऱ्या टायमान तो येयलो आनी ताका तो म्हाका म्हणपा विचारपा लागलो कितें करपाचें. हांवें म्हणलें तुका सांगलो तेणी बांदून दिता म्हणून. ना ना आपल्याक सांगलो ना म्हणपा लागलो. तेणें तांकां मागीर वचोन विचारलें तेंचे भितर दोगांयचें कितें जालें तें म्हाका खबर ना. पूण मागीर तेणी सांगलें की बांदून दिता म्हणून. आनी ते एकदम सामके फुरफुरतात आनीक व्हडले व्हडले उलयताले. हांवें म्हणलें तुमी इतली उसळता कित्याक, फुरफुरपा कित्याक जाय? आमी तुमकां बरे भशेन विचारलें मरे म्हणलें. आतां त्या टायमार मनीस आहलेलो तुमी कितें करताले? आमी तुमकां मारून खाताले म्हणलें. तुमी इतले उलयता ते भशेन. आमी म्हणलें तुमकां वोगी रावल्या, कित्याक आमी तुमकां मातशें म्हणलें थोड्या वळखता म्हणून आमी वोगी रावले म्हणलें. आमी तुमकां चड हें केलें ना. पूण मागीर व्हडले व्हडले फुरफुरपा लागलो. मागीर कोण कोण म्हणपा लागलो म्हाका, तूं म्हणपा लागलो हें नाका तूं म्हाका सायडीक रावपा. ते म्हणपा लागलो पिल्या बस स्टॉपार मागीर म्हणलें बस स्टॉपार तूं बसीर वयता, तूं बसीर वयता काय म्हाका विचारता ते. बसीर वयता. हांव बसीर वचो जाल्यार बसीर वचनाक रे म्हणलें. बस स्टॉप उडयन म्हणलें आमची जबाबदारी. आमगे बस स्टॉप कितें आमगे लोक हांगा रावता पावसाक जावं गिमान सुद्दां आमगे बस स्टॉपार रावता. तुमी तो बस स्टॉपार आमी बांदून दिता न्हू सांगलो न्हू तुमकां. अशें करून म्हाजें सामकें हांव मागीर सायडीन सरलो. मागीर ते कोण कोण आमगे विचारपा लागले. तो एकटो एकटो येवन तांकां मागीर आमगे कोण भुरगीं येयले सगल्यांनी आनी तेंगेली गाडी काडपा आमगेल्या भुरग्यांनी हेल्प केलें तांकां. आमी ना न्हू आमी सगळे आहले हांगा. पूण बांदून दिता म्हणटा बांदून दिता तो केन्ना बांदून दिता? आतां दीस जाले 16 दीस जाले. आतां खंय गेले बांदून दिवपाचें? अजून तेची चवकशी कोण केली ना. चवकशी केली ना म्हणटकीर आमी आतां आमी एकटेन जाल्यार बाबा तेजेर कितें तर जावन हें पंचायती आमगे पॉली बाबा आमगेलो पंचायती बी वचोन वासूस करून येयलो. पूण तेजेर सरपंच जाले आनी तेगे मेळोन जालो ना. आतां फिल्यूक एक क्वेश्चन. यू आर कावन्सिलर. जेन्ना तुजे गांवांत वा तुजे कितें तुजे लगाक गांवचे लोक तुजे येता, तूं तेजें काम करता करना तें तूं जाणा. पूण
जे आमचे बस स्टॉप हे कोणाचो आसरो केन्ना कोणा भायलो लोक येता केन्ना पावस जोडटा एक आसरो जावन आसा ते आसरो आतां आमकां आमचो इश्यू कांय ना आमचे बस स्टॉप बांदून दिले म्हणटकीर आमचें काम जालें पूण आतां हो व्हिडिओ काडपाचो कारण एकूच जावन आसा तुमचे भुरगे ते भोंवले आनी आमच्या भुरग्यांक वाड्या वयले भुरग्यांक इतले तापोवन उलयले आनी अनएक्सपेक्टेड उलयले ताका लागून राग आयलो आमकां आनी 16 दीस जाले आजून पर्यंत बस स्टॉपा इश्यू कांय कोणें विस्वास हें करपाक येवं ना बांदपाक हो न्हू सांगपा आमी बांदयता मो हो हिंगा सामान दिवपाक कांयच केलें ना तेन्ना तेणें कांयच दिलें ना म्हणटकीर हांव 4 दीस पयलीं पंचायतीक गेलो सरपंचाक मेळपाक सरपंच आसूं ना तर हांवें सेक्रेटरी विचारलें थिंगा बस स्टॉप आमचे मोटार एक्सिडेंट मोडला कितें इश्यू गेला सेक्रेटरीन सांगलें आमची पोर मिटींग जाली पूण आमकां आजून मिटिंगेक कांय डिस्कस करून आपणाक खबर ना तर हांवें सांगलें अमकेक लागून आयला हे बस स्टॉप मोडलो विचारपा येयला कितें एक्शन केला काय म्हूण कांय ना तर आयलो 4 दिसान आयज हांव पत्तो गेलो पंचायतीक आयजूय बी सरपंच ना हांव नको सरपंच वॉकिंग एट होम कोत्ता का पंचायती वचना ती कित्याक दोनी पाटी गेल्यार म्हाका सरपंच मेळना आतां सरपंच पंचायती येता पंचायतीन येता आमकां खबर ना पूण आज परतून सेक्रेटरी विचारलें तुमी कितें एक्शन घेयलां ती म्हणपाक लागली कांयच ना ती म्हणपाक लागली सरपंचान ताका फोन केल्लो तो काडिना अशें म्हूण सांगता आतां सोद फोट तें आमकां खबर ना पूण म्हाका आतां पंचायतीक विचारूंक जाय एज अ पंचायत रेवणची तुमकां आमच्या भावान पंच मेंबराक सांगलें तुका एक काम येयलां बस स्टॉप म्हणल्यार तें सारकें कोण दिवपाक म्हूण आनी सरपंचाक खबर आहा तेगे घोवाक खबर आहा तेणें सांगलें आसता ते पूण हांव म्हणटा तुमी आतां 16 दीस एक्शन घेयनासतना कित्याक रावलीं हे बस स्टॉपाचेर कोण येतलो म्हणून तुमी एज अ गोंयचे आमचे गांवची पंच मेंबर आनी सरपंच निवडून हाडटा आमच्या गांवचें कितें बरें करपाक वा कितें इश्यू जाल्यार सॉर्ट आवट करपाक आतां हो सॉर्ट आवट कोण करपाचो लोकांनी झगडपाचें तांकां वचून काय सरपंचान आनी पंचांनी 2 वाड्या हे बस स्टॉप लागता 6 नंबर आनी 7 नंबर दोनी पंच मेंबर सांगपा म्हळ्यार युजलेस जाले आसा कित्याक एक्शन कांयच ना फक्त बॉम्ब मारपाची फंक्शन करपाचें तितलेंच आतां हो बस स्टॉप म्हळ्यार 16 दीस जाले म्हळ्यार एक्शन कांय जालें ना आतां फिलूक सांगता आतां तुमी म्हणटलो पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन कित्याक केवना तुमी ते बरें आमच्या गांवच्या लोकांनी बरे मतीन तांकां सोडले न्हू म्हण ही गाडी हालोवपाची न्हू हांगासर कंप्लेन जाली सर तर ती कंप्लेन आतां हांव फकत मागता पंचायतीक ह्या 3 दिसां भितर तांकां कॉन्टेक्ट करून ते येयना जाल्यार तेंचे कंप्लेन करपाचें ना जाल्यार आमच्या वाड्या वयले सगळे लोक जावन तेंचे कंप्लेन करतले कित्याक आमकडे व्हिडिओ आसा प्रूफ आसा फोटो आसात आनी आय विटनेस आसा तो हांव फिलू लागी मागता ह्या 3 दिसां भितर तुवें कितें तें पंचायतीन सांगचें आनी आमचें हें बस स्टॉप बरे भाशेन बांदून दिवचें आमकां इश्यू कांय ना तुमचे आनी ह्या बस स्टॉप बांदून दिलें म्हणून आमचें काम जालें पूण आनीक सांगता जे गाडयेक एक्सिडेंट जाल्लो ते गाडयेक इन्शुरन्सूच ना तें आयज फायंड आवट केलें हांव आयटीओ लागीं मागता जाता जाल्यार ते नंबराचे गाडयेक नोट करचे आनी तेजे इन्शुरन्स आहा काय तें चॅक करचें गाडयेचो नंबर आसा GA09D2700 हांव हे व्हिडिओचे सकयल घातलो सगळे फोटो आनी व्हिडिओ कशे भाशेन लोकांनी हेल्प केला तें आनी जाता जाल्यार फिलू लागीं आनीक फावट मागता जेन्ना आमचे गांवांक कोणाक एक्सिडेंट जालो आमचे जाणटेले आमकां सदांच सांगता तुमकां कोणाक कांयच जालें ना मार जालें ना वचोन इगोर्जी वचोन एक तर मीस ह्या जाणटेल्यांक कोंकणीचे लोक देवळां वचोन तांकां सांगणें घाता वो देवाक भेट दिता तशेंच तुकाय बी सांगता तुज्या भुरग्या हांगासर सालवार जावन गेले कांयच जालें ना कोणाक तुवें जाणटेल्याक एक मीस दी तरी आनी जाता जाल्यार आमच्या फुरसाक वात्यो लाय देव बरें करूं.